जही बाळ्योपू मोजे वाट पळयत आसलो मोजे पापोर उपकार पळय दयाळ काळजार विसरलो हांव तुजोय बाळ्योपू मोजी वाट पळयत आसलो मोजे पापोर उपकार पळय दयाळ काळजार विसरलो घर सोडून हांव वेचोना तुजी वेंग हांव सोडचो ना तुजो मोग विसरचो ना तुजो मोग विसरचो ना घर सोडून हांव वेचोना तुजी वेंग हांव सोडचो ना तुजो मोग विसरचो ना तुजो मोग विसरचो ना बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय आसूं तुमची सवय आसूं. म्हज्या मोगाळ भयणी भावंदो, आमी प्राचीन काळाची ही यात्रा आमी चलोवंक सुरू केल्या आनी यात्रा सुरू केल्या ह्या पासत कित्याक देवाक आमी आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत सोदूंक ताका भेट करूंक आनी ताजे सारकी जावंक पवित्र आनी ताका भेटूंक आमी तयार जावंक खरीत भाशेन ह्या मिसाचे बलिदानान हांव तुमच्या सगळ्यां पासत भक्तां पासत पादाग्नेलाच्या मागणी करता ही वाट तुमची सफळ जावची म्हण खरीत भाशेन आमी आमची पातकां वळखून घेवया बापाशी आमी बोगसणे मागुया दूख आमी धरुया. सगळीं आमी म्हणुया. हांव पातकी सोल पदवेदार देवा बापाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांवारून सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत लागीं वचून सदांच सांगवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थना. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, ह्या प्राचीन काळार तणवण करून आमचे पातकी सैम आमी दोमायता. तुका अंतरेकून आमची काळजां तुज्या मोगान अदीक अदीक पेटोवन दी. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं जो येता आनी राजवट चलयताय एक देव सासनाच्या सासनाक. आमेन.
एस्तेराच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी आपले पोरचेचो जीव संकटांत आसलो तें पळोवन एस्तेर राणी सर्वेस्पराक शरणां गेली. सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या देवाक ह्या उतरांनी तिणें प्रार्थना केलें. म्हज्या दोनया आमच्या एकल्याच राजा म्हाका पाव, हांव एकसुरी. तुजे शिवाय कोण म्हाका आदार दितलो ना. म्हजो जीव हांव आतां संकटांत घालूंक वेता. म्हज्या भुरगेपणार तावन म्हज्या घरांत म्हाका शिकयलां तें हांव विसरूंक ना. तुवें सर्वेस्परा सगळ्या राष्ट्रां मदलीं इस्रायल पोरचेक विचून काडलय आनी सगळ्या पुर्विल्ल्या लोकां मदल्या आमच्या पुर्वजांक सदांकाल तुज्या दायज जावंक निवडून दवरलय. आनी तुजे भासावणे पोरमोणे तुवें तांकां वांगयलय. सर्वेस्परा आमचो उगडास कोर. आमच्या आकांताच्या वेळार तुजें बोळ दाखय. देवाच्या राया आनी सोर पदवेदार दोनया म्हाका धीर दी. शिवा मुखार हांव आसतोली तेन्ना उलयता तसलीं उतरां म्हज्या तोंडांत घाल. ताच्या काळजांत आमच्या दुस्मानाचो राग घाल आनी हे पोरी दुस्मानाचो आनी ताच्या बागेल्ल्याचो भस्म जावं दी. पूण आमकां तुजे पदवेन सोडय. सर्वेस्परा म्हाका पाव, कित्याक हांव एकसुरी आनी तुजे शिवाय म्हाका आदार दिवपाक कोणूच ना. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. आनीकता म्हणुया. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. म्हज्या तोंडांतल्यान प्रार्थना आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करतां. साबाब, तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. तूं बरो आनी विस्वाशी. सोगता परस व्हरतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुजें नांव वाखाणटां. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोड केलें. म्हाका दिरान बोल्लोय. जाबाब, तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारतय. म्हजे खातीर तुजो उजो हात कितें करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सासनाक बाळटा तोखता. तुज्या हातांतली म्हाका रोचलाय आतां म्हाका सोडूं नाका. साबाब, तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. शिव वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. निर्मल काळीज देवा रोचून घाल म्हज्या होड्ड्यांत आनी तुजे सोडवणीचो परतून म्हाका संतोश दी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. एकदा जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, मागात आनी तुमकां मेळटोलें. सोदात आनी तुमकां गावतोलें. दारार मारात आनी दार उगडटलें. कित्याक जो कोण मागता ताका सदांच मेळटा. जो कोण सोदता ताका सदांच गावता. आनी जो कोण दारार मारता ताका सदांच दार उगडटलें. आपल्या पुतान उंडो मागलो जाल्यार ताका फातर दितलो आनी मासली मागली जाल्यार ताका सोरोप दितलो. असलो कोण मनीस तुमचे मदें आसा जायत. तुमी वायटोवी जावनी तुमच्या भुरग्यांक
बरें ते दिवंक जाणोत जाल्यार कितलो अदीक तुमचो सोर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतात तांकां बऱ्यो वस्तू दिवचो ना. म्हणटोच दुसऱ्यांनी तुमचे थंय करचें म्हूण तुमकां जाय तशेंच तुमी दुसऱ्या थंय सदांच करात. हे आसा शास्त्र आनी प्रवादींची शिकवण. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ भयणी भावंदो, प्राचिताचो काळ आमी सुरू करतना हे शिंजेची खुणां आमी सगल्यांनी उगडास केला आमकां की आमचें जिवीत ह्या संवसारांत धाकटुलेंशें थोड्याच वर्सांचें आनी सासणीक जिविताक चलोवंक आमी ही वाट तयार करता. आमकां उडगास करता की आमी देवातायन आमी आयल्या आनी देवाशी आमी वेता आनी ताका एक दीस आमी भेटूंक जाय आनी ताजी वळख करची ह्या संवसारांत आमकां गरजेची म्हूण. हे खुणेंत वांगडा आमी आनीक एक खुणां आमच्या डायसिसांत आमी केली. ह्या पयल्या दिसाक पयल्या आयताराक आमी ही पिलग्रिमेज यात्रा आमी केली. ही खुणां कशी ह्या जिविताच्या यात्रेची आमी चलून गेल्या आनी 5 वाजाक हांगासर आमी गेल्या. उडगास करूंक आमकां ह्या सांताचें पवित्र जिवीत ताज्या सारकी आमी जातली म्हूण आमच्या जिवितांत आमी मागण्याचो सहकार घेतल्यांत म्हूण मागणें करीत गेल्यांत. आमी जेन्ना आमी यात्रा करता आमकां खबर आसना, जिविताची यात्रा करता तेन्ना आमकां खबर आसना आमी शेवटेक केन्ना पावतलीं, कशीं पावतलीं, खुशाल पावतलीं, कोश्टान पडटलीं हें आमकां खबर आसना. आनी आमच्या मनांत हो विचार आसा कशे भाशेन आमी पावतलीं हो जिविताची वाट चलतना. आनी आमकां गरज पडटा एक भावार्थाची, कोणाचेर तरी भावार्थ धरूंक, ते भाशेन देवाचेर भावार्थ धरून हें जिविताचें आमचें पॉयंट जें आसा तें बरे भाशेन काडूंक. आनी ह्या वाटेन चलता आसतना जेन्ना हांव गेल्लो ह्या पिलग्रिमेजीक, वाटेर लोक भेटता तुका, तांच्या लागीं एक संबंद जोडपाक, तांच्या लागीं तांच्या वांगडा चलोवंक आनी तांच्या लागीं एक मोग मैपास जोडूंक एक हे वाटेर आमकां मेवता. आनी हांव आयच्या दिसाच्या ह्या वाचपाचें आनी ताजो नियाळ करता आसतना ह्यो वस्तू चिंततालो. ह्यो 2 वस्तू गरज आसा ही पिलग्रिमेज चलतना, ही यात्रा करतना. ह्या देवाच्या मोगाचेर खोर विस्वास आसचो आनी एकामेकाक तेच पासत मोगान वागचें. सगळीं आमी दुसरे भाशेन चलता, कोणूय कुंट्टा, कोणाक दूख आसता, कोणाक चलूंक सारकें जायना, थोडीं सवकां चलतात, थोडीं फास्ट चलतात आनी सगल्यांच्या वांगडाक आमी ही आपली यात्रा करूंक जाय. आयच्या दिसा हे यात्रेर वेताना कितें आमी करूंक जाय तें आमकां सांगलेलें आसा आनी हें मागणें म्हणून आमकां आमच्या मुखार दवरलेलें आसा. हो संबंद म्हाका दिसता देवाताय, हो विस्वास देवाताय आनी विस्वास एकामेकाताय हाकाच आमी मागणें म्हणूंक येता. हेंच मागणें कशें आमी धरूंक येता. आयच्या दिसा एस्तेराची खबर आमकां सांगल्या. एस्तेर ही राणी आसली, हो पर्शियन राजाची ही जुदेव राणी आसली. ती आपल्या लोकांची पर्वा करताली आनी हाजो राजाचो सेक्रेटरी तिच्या अंकलाक मोर्देकाय म्हणलेलो, जो राजाक खूब आदार करतालो, ताजेर कोंत्र करूंक सोदता राजाक,
आनी वांगडाच ताजे पोरजेक तांकां मारून उडोवंक, तांकां काबार करूंक, तांकां आपले भाशेन मागणें करूंक दिवना जावंक तुमकां उडगास येतलो. आमच्या शहरांनी, भारताच्या शहरांनी कितें जाता तें कशे भाशेन लोकांक मागणें करूंक आडयतात, तशेंच तिच्या ह्या राजवट्यांत जाल्लें. राणीक सोंपें नासलें. राणीच्यान राजा फुडल्यान सोंपेपणी येवन सांगूंक जायनासलें तो हो सेक्रेटरी जो आसा तो तुका फटयता म्हणून, तो फाल्स तुका शिकयता म्हणून. आनी जेन्ना ती राजा फुडें येता, राजाच्यान तिका म्हणूंक येतालें तिका जिवेशी मार म्हणून. तिका भिरांत आसली. पूण ती राजांची धूव आसली, देवाची धूव आसली. तिचें संबंद ह्या राजा तांय पुरी आसलें. विस्वास तिका आसलो ह्या राजाचो, देवाचो आपल्या. आनी ताका मागणें करून, फास्टींग करून ती ह्या राजाच्या मुखार येवन आपलें प्रार्थन घाता. आनी प्रार्थन घाता, विस्वासान तें प्रार्थन घाता. तेच पासत ती जिखता. तांचो लोक तो राजा सांबाळटा आनी जे लोकांक ते त्रास करताले तांकां तो दंडवण दिता. एवांजेलांत आमकां ह्या मागण्याची खबर सांगलेली आसात. आमकां ह्या देवाशी वचून ताज्या लागीं संबंद जोडूंक, ताज्या लागीं मागूंक, ताज्या लागीं खटखटावंक, ताज्या लागीं सोदूंक ताका आमच्या जिवितांत आमकां गरज आसा. ह्या वेळार खेरीत भाशेन जेन्ना ही आमी तयारी करता, ओत्मीक तयारी करता ताका भेटूंक, तो आमकां हे वाटेर मेवता. जायते फावटी आमकां दिसता आमचें मागणें देव आयकना म्हूण कश्ट आमकां पडटात. पूण तो मागण्याचो भाग जेजून मागणें केलें जाता जाल्यार आपल्या वयलें हें ही काल्स निवार म्हणून, आनी ताचें तें देवान मागणें आयकून घेतलें. कश्ट सोंसचे आसा ते ताणें सोंसले, पूण ताणें देवाची खुशी करूंक तो हाजीर जालो. आमकां देवाची खुशी करूंक देव आपयता. देवाची खुशी म्हज्या जिवितांत कितें, हो संबंद हांव देवा लागीं कसो जोडटलो, ही ताजी खुशी करूंक कितें सारकें आसा, कितें सोत आसा, ताजो पाटलाव करीत हांव हें जिवीत जियेतलो. आयच्या दिसा किरीत भाशेन म्हज्या मोगाळ भयणी भावांदो आमकां मागणें करूंक आपयल्या. हो देवा लागीं संबंद, एकामेका लागीं संबंद जोडूंक देव आमकां आपयता. हें आमी जें मागणें करतात जायते फावटी आमकां दिसतलें तें सायकॉलॉजिकल बेस, तें सायकॉलॉजिकल न्हय, तें आमकां संबंदाची गरज आसा. हे वाटेर जायते फावटी आमच्या जिवितांत काळूक येतलो, काळूक पडटलो. जेन्ना तूं विस्वासाचो मनीस आसा तेन्ना तुका ह्या काळोखांत हो विस्वास देवाच्या थंय भावार्थ तुका उजवाड दितलो. तुका साथ तुज्या वांगडा तो आसतलो. किरीत भाशेन आयच्या दिसा ही मिसाची बलिदान भेटयतना, हे मिसाचें बलिदान भेटयतना आमी देवाशी मागुया. आमकां मागण्याची मनशां करूंक, आमकां देवा लागीं आनी एकामेका लागीं संबंद जोडूंक आमकां आदार दी म्हूण आमकां हे वाटेन चलता आसतना तुजो सांगात आमकां जायो, तुजो उजवाड आमकां जायो, ही आमी मागणें दवरुया. भेटवणीच्या वेळार आमी गीत घेवया, ना आमची लागीं. संसारांतली सोरवार सोसली मोगाळ बापा घे तूं मानून हेच आमगेले बोल उणेपण
ताटान खालशी दिताव घालू तुका आमचे तीनोरपो मोगाळ बाबा घे तू मानू हेच आमगेले गोडुडे पो ताटान खालशी दिताव घालू तुका आमचे तीनोरपो म्हज्या मोगाळ भयणी भावंदो म्हजें तुमचें बलिदान सोरपुद्वेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हण म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा आमचे आमचे ओत्रेक तुका मानून तुज्या भुरग्यांची दाणनां आनी मागणी स्विकार करून आमची काळजां तुजेशी ओडून व्हर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सोर काळे आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो आमच्यो वणावण्यो दमावन तुजी चाकरी करूंक निर्लोबी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतेल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सोरानांत तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगल्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजां आमी गायता. सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर Sorgani संसार तुझ्याच वैभवा Sorgani संसार तुझ्याच वैभवा उत्सर्गी तुका जोइजो सर्वेस्पोराचे नावी सर्वेस्पोराचे नावी उत्सर्गी तुका जोइजो. बापा खरोच न्हू पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मोडून ससुकवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात
ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेज मनशां पसत तें वाडवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया सुम्याची सुआमी ओंडो खाता आनी एकालशीतले पियेता तितलेच पोटी तूं वैभवा येसो आमी तुझे मरण पोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उद्दास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती, बागयोन जुजे तिचो पोती, बागयोन दोर्म दुता आनी सोर्व काळींत का मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाम पवित्र जाव, तुझे राय समका येव, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जाय समका दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवासकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोरपातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कित्या राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपोटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाची शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाची शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली. शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुमच्या लागल्याता भागोया मोच्या रोगता आमचे गाडी सोत्रेका जेसू तुका आवडता तुझी पळयतासा तुका घेवन कशी जाता आमचे गाडी सोत्रेका जेसू तुका आवडता तुझी वाट पळयतासा तुका घेवन कशी जाता Rogot moce pieta, to moce soverauta, auita cea sangata, amce cari sotreca, Gesù tu caumeta, tu ci van पळयतासा तुका घेवन कशी जाता आमचे गाडी सोत्रेका जेसू तुका आवडता तुझी वाट पळयतासा तुका घेवन कशी जाता
जांकां तुज्या गोपांत शरणां घेताय तांकां सगल्यांक संतोषाचे उल्हास सदां घाल. प्रार्थुया. देवा काकलुचारा बापा, तुज्या संस्कारा वरवीं निरंतरी तूं आमकां पोसताय. तातूंत आमी आतां वांटो घेतला तांचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां फावो कर म्हूण मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. बसूया. आनीक एक पावट इश्टनू, सगल्यांक माई मोगाचो येवकार ह्या पिलारच्या दोंगरार. ह्या पवित्र जाग्यार तुमी आसतना पाद्र अग्नेलाच्या मुजतीन देवान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावर धंद्याचेर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमची कालती मागणी. इश्टनू, आमचे याज्ञीक भाव कुमसाराच्या कोपेलांत आसात. तुमी कुमसार जावन पास्काची बरी तयारी करची म्हणून आमची विनवणी. दर शुक्रारा दीस आमचो वे ऑफ द क्रॉस खुर्साची वाट सांजचे 5 वाजता आनी ते उपरांत मिसाची भेट आसतली. आमच्या रितीराच्या घरांनी इश्टनो ह्या दिसांनी रितीरां चलतात आनी येता त्या आयताराक एक रितीर आमी तोरणाट्यां खातीर दवरलेलें आसा. मोगाच्या आवय बापायनो, आमची कालती मागणी तुमकां तुमच्या भुरग्यांक धाडात. मोगाच्या तोरणाट्यानो, आमी तुमचे लागीं मागता ह्या रितीरांत येवन देवाचे उतर आयकून जिविताची नव सोरणी करून ह्या कोरेजमाच्या दिसान पास्काची तुमी बरी तयारी करचे खातीर हें येता त्या आयताराक 13 मार्चाचे सकाळीं 10 वाजता सुरू जातलें ते सांजचे 5 वाजता काबार जातलें, सोंपतलें. तर इश्टनू, तरणाटी ह्या रितीराचो फायदो घेतली म्हणून आमी आशेन रावता. पाद्र अग्नेलाच्या मुजतीन जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अणभवलेलो आसा. आयज मिसेस थॉमस पेरेरा आगासाई पूण रावता युकेत अशें सांगूंक लायता. म्हज्या ओव्हरींत एक सिस्ट आसलो 4.1 बाय 3.7 सेंटीमीटर्स. अल्ट्रासाउंड ह्या रिपोर्टान सिस्टाक आनीक एक कितें मास कशें दिसून आयलें. हांव आक्षीचें आनी गोंया आसतना आमी दर ब्रेस्ताराक पिलार येवपी आनी सगलो आमच्यो गरजा पासत मानयून आग्नेला वरवीं भावार्थान देवा कडेन आमी मागतालीं. आतां इंग्लंडाक रावन हांवें मानयून आग्नेला वरवीं मागणें सुरू केलें. ऑपरेशन करिनासतना हो सिस्ट नोपयत करूंक. 12 दिसां उपरांत म्हाका दोतोरान 9व्यान आपयलें आनीक अल्ट्रासाउंड केलो. त्या रिपोर्टांत सिस्ट 0 ल्हान जाल्लो 36x28 mm. हांव भावार्थान अदिकूच मागत रावलें. तिसरे फावटी हांवें दोतोराक मेवले उपरांत 9व्यान अल्ट्रासाउंड केलो. हे फावटी सिस्ट सारको नपयत जालो. दोतोर देखून अजाप जालो. ह्या व्हडा उपकारा खातीर हांव देवाक दिनवासता आनी बेगीनूच मानयूंत आग्नेलाक सांतोचो मान फावो जावं म्हूण मागता. हय मोगाचे इश्टनू, भावार्थान केलेले मागणे देव झिरूल आयकता. तुका आशिर्वाद जाय, तुका पेकोवणी जाय, तुका बोगसोणें जाय, तुका शांती जाय, तुका नोकरी जाय, तुका भुरग्याचें देणें जाय, तुका लग्न जावंक जाय, तुजो भावार्थ जागोय. कित्याक तुज्या भावार्था वरवीं देव तुका तारण दितलो. दर एका मनशाच्या भावार्था वरवीं देव आमकां आशिर्वाद दिता. तर इश्टानो, हे वेळार पाद्र अग्नेलाच्या नोवेनांत आमी भाग घेवंक आयिल्ले आसतना आमच्या गरजा पासत मागतना
आमच्या भावाक पाद्राक नेलाकूय साताचो मान दिव म्हणून मागुया. आनी भशेन इश्टानो, आमचो भावार्थ जागून देवाचो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वावर धंद्याचेर मागचे खातीर आमी सगळीं उबी रावया आनी पाद्राक नेलाच्या नोवेनांत भाग घेवया. उपकार मेळूंक मागणी. सोर पदवेदार देवा, आमच्या स्वर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी ओळखता आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओर चोरया लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानयूत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानयूत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशेंच आतां मानयूत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज बावाडतान उबार. एक खुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता. मानयूत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणे. अगणीत काकुतीच्या देवा, उगणीत काकुतीच्या देवा, सोडपोट पडून तुज्या पांयां सोशी तुज्या पांयां सोरशी आमी मागता व्हडा विश्वासान तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मानयूत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सुबेचे इगोर्जेचे उगोट पुरगोटणे उदेशी मागता आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताचे नावी आमेन. आमचे मदें जी दुयेंत आसात हे वेळार आमी तुमचे पासत मागता. गुळे आमकां टीव्हीचेर युट्यूबाचेर पळयतात पाद्राग्नाच्या मुजतीन इश्टानो, तुमचेर हे पिकोवणीचे मागणी आमी करता. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ आनी काकलुत्सार बापा, आमच्यो असोगतायो सोसूंक आनी आमच्यो दुख्यो भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलोय. तुजे लागीं आमी काळतेपणी मागता. हे आमच्या पिळेवून भावा भयणांचेर बोलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय, ओतम्यांचे तीरपण, दुखी कोतींनी सोंसणीकाय, भलायकीची पूर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, खरो मोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टां दुखांत ती तुजेर बावार्द धरूं आनी तुका ती अणभवूं. हे पुरी बाबा भयणाच्या एकवटान ती सदां काळ जिवूं आनी संतोशान तुका वाखाणूं. तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन. बापाचो आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजूच्या बोका तुझे नाव आयज पर सोळटा. नी सोदपी गोंडी तूं सावन आसा, स्वर्गाच वाटा कोयता. नी सोदपी गोंडी तूं सावन आसा, स्वर्गाच वाटा
आमचे देवा मुखार पोळ्यो तुका दारा उल्हास आमचे देवा मुखार पोळ्यो तुका दारा